A mango tree fell on the house of Ladu Parvar in Vade, Vasco on Saturday around 7 a.m., causing significant damage, including the collapse of the wall. Miraculously, the family escaped without injuries. स्पीड ब्रेकर फास्ट ट्रक भी हालता हालता सगले घर सगले वाइबड हंगा न्हू तर चार सर भोंवतणी हे एक पांच घर आसा ती सायडीक पांच घरान घराचेर सगळी चिराव येयलेली आसा ऑलरेडी आमी कंप्लेन केल्ली सांगलेली आमी तरी पूण तेजेर कांय एक्शन जावंक ना तरी थंयसर कोणाक हानी जावंक ना तेजेर थंयसर म्हाजी आई न्हिदलेली आसलेली आनी सायडी भुरगीं आसलेली ती सायडी बरोबर सकाळी सारे पावणे सातांक सुमार पडलेले सातांक सुमार कॉल येयले घराचेर आंबो पडलो म्हणून हांगा इमिजिएटली टर्न आवट केलो आमी हांगा येवन पळयत जाल्यार घराचेर आंबो पडलो आनी तेंचे सर्वीस वायर आसता पळय तेजेरूय आसलो तो लायन जाल्लो इमिजिएटली आमी काम सुरू केलें नळे तेंचे एक विशय नळे तेंचे फुटले कामी म्हणल्यार आनी रोखडें हें एक अर्दे वर मायजूच लागलें आमकां क्लियर करपाक घराक डॅमेज जाला हय डॅमेज जाला फाटली एक भिंत म्हणला तेंची वाशे कामी आनी नळे फुटला एक भिंत म्हणले हय कोणाक इंजरी टू व्हिलर आसली ती काडली आमी पळय इंजरी कोणाक इंजरी काय ना.